गोंयभरांत मतदान जरी उत्साहात जाल्लें आसलें तरी शिरोडे आनी मांद्र्या ते दुपेट उत्साहान जालां. लोकांनी उत्स्फूर्तपणान मतदान केलां. वावुरप्यांनी जो अहवाल दिला ताचे वयल्यान उण्यांत उणें 500,000 मतफरकान आपणाक जैत मेळटलें अशें शिरोडेचे भाजपा उमेदवार हांणी प्रायम टी व्ही कडेन उलोवन आपणालें मत मांडलें. तें तशें पळोवपाक गेल्यार सगळें गोंयभर उत्साहान जाल्लें आसा, पूण म्हजी मतदारसंघांत आनी सोपटेच्या मतदारसंघांत तें द्विगुणीत उत्साहान म्हणल्यार कोण येता अशें जाल्लें आसा. म्हज्या शिरोडे मतदारसंघांत सगळे बुथांची मेळून 83% मतदान जाल्लें आसा आनी लोकांनी उत्स्फूर्तपणे ह्या इलेक्शनाक सहभाग घेतिल्लो आसा. एकंदरीत लोकांचो उत्साह पळोवन आनी लोकांनी जो नंतर म्हणजे कार्यकर्त्यांनी रिपोर्ट दिला त्या रिपोर्टानुसार कमीत कमी 5-6,000 मार्जिन म्हाका म्हणजेच भारतीय जनता पक्षाक आनी कमळाक मेळटली हाचो दुबावच ना. आमी दनपरां जेन्ना रावंड घेतलो पयलो किंवां दुसरो रावंड ते भोवतेक बुथांचेर एमजीचे किंवा काँग्रेसचे कोणूच कार्यकर्ते नाशिल्ले, वावुरपी कार्यकर्ते नाशिल्लेच आनी त्यामुळे हे ताका एक पुरक हे मेळटा सपोर्टीव डॉक्युमेंट म्हणटा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.